नमस्कार. आयज व्हिडिओ काडपाचो मुद्दम कारण म्हटल्यार शिरोडेचो जो MLA आसा, WRD मिनिस्टर लोकल MLA सुभाष नगर, ताका आयज मिडियान एक क्वेश्चन केलो रिगार्डिंग जी कोड्यात IIT येता तेजेर तुजी कितें काय म्हणून. जाल्यार तो मिडिया पांय पडलो आनी मागीर गाडयेर बसना ती सांगपाक लागलो की आपूण हेजे मागीर उलयता म्हणून. असो एक निल्लज असो एक आमदार. कित्याक निल्लज म्हणटा जेन्ना आयज खंय तरी IIT येता कोड्यार येता, लोक आयज ते गांवांतले भिल्ले आसा. कित्याक तेंची इकॉलॉजी, तेंची जे फॉरेस्ट जावं तेणी जे कसयले जावं तेंची बागायतात ती आयज काबार जावपाची आसा, नश्ट जावपाची आसा. जे ते आयज प्रत्येक थंयचे जे लोकल आसा, जे कसमशे म्हण जावं कोड्रा, ते प्रत्येक लोक आयज तेजेर आयज पोट आपले भरताले, आपल्या भुरग्यांक तेणी आयज पोसले तेजेर. जाल्यार हेच व्हडले आयज मेगा प्रोजेक्ट जेन्ना आयज शिरोडा मतदारसंघात कोड्रा येता जाल्यार हो आयज तेजेर एक्चुअली तेणी सांगपाचें आसलें आपूण लोकां वांगडा आसा. जर लोकां नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. पूण आयज खंय तरी हो आमदार टोटल फेलियर जाल्ले आसा. हे आमदारान फक्त जे पयलीं काँग्रेसी आशिल्लो आनी आतां BJP आयिल्लो आसा, आपली स्वार्थ आपल्या फॅमिलीचे आनी आपली कशें पोट भरपाचें हेंच राजकारण केल्लें आसा. नाजाल्यार तुमी पळयात रस्ते आयज बॅड रोड्स आसा, तेजे आमी आवाज काडलो. RJP आमी फोंडा तालुका शिरोडा मतदारसंघाचे जावं आमचे बेतोडेचे रेवोल्युशनरी जावं आमी प्रत्येक टायमार हांकां AE मेळ्ळे, JE मेळ्ळे आनी आयज तेजे जॅक पॅचराचेर तेजे प्रत्येक काम केल्लें आसा. ही कामां कोणाची? ही कामां लोकल MLA मिनिस्टर आसा तेजी कामां आसता. कित्याक जेन्ना तो निवडून येता जे प्रॉपर रोड जावं बाकीची फेसिलिटी मेळपाक जाय आसली, तसो तो WRD मिनिस्टर आसा. एक्चुअली ते उदकाची डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा. पूण आयज आमचे प्रत्येक कितलेशे गांव आसा जे आमचे बारीक बारीक गांव आसा, स्पेशली पालजेर ते सायडीन, त्या लोकांक उदक ना. इवन दबार असले गांवां नळ ना म्हणल्यार चिंता तुमी, टॅप ना म्हणल्यार हो मिनिस्टर आसून कितें फायदो. अशे खुबश्यो गोश्टी आसा. जेन्ना आयज हो कितलेशे जशे बोरे तेन्ना गांवचे लोक एक जाले, थंय तरी टुरिजम प्रोजेक्ट येता म्हणून ताका मेळपाक गेले. बाबा तुजे हेजेर कितें रिएक्शन गाव म्हणून तेन्ना ताणी लोकांक सांगलें आपल्यान हो प्रोजेक्ट हाडूना. पूण जेन्ना थंयचे लोकल लोकांनी जेन्ना RTI मारली तेन्ना कळोन येयलें की जेन्ना रोड्सा जावं बाकीच्या सगळें परमिशन हेणी दिली म्हणून. असो एक फटींग आमदार हो. हेणी 40 वर्सां मतदारसंघाक कांयच केली ना, फक्त आपली पोट भरपाचें हेंच केल्लें आसा. सो लोकां कडेन मागता RJP तुमचे वांगडा सदां आसतले. जशें आमी तुमकां मिटिंगेक तुमकां सपोर्ट केल्लो आसा, आमी तुमचे वांगडा रावतले. जावं लोकांनी प्रत्येक लोकांनी सिग्नेचर कॅम्पेन चालू केल्ली आसा, थंय लोकांनी आमकां प्रत्येकानी सायन मारली आसा की आमकां IIT प्रोजेक्ट नाका आनी एकवटीन सगळे गांवच्या लोकां वांगडा आमी आसतले आनी हो प्रोजेक्ट आमी नाका म्हणून. पूण अशें लोकां कडेन म्हाका असले फटींग आमदाराचे आतां फुडें आमकां विचार करपाक पडटलो. कित्याक आमीच लोकांनी इतलो असो सत्तेचेर हाडलेले, आमकां ऑप्शन नाशिल्लें. पूण रेवोल्युशनरी गोवन सदां आमी तुमच्या वांगडा आसतले. एक गोंयची मातयेक लागून आमी झगडटले. हे परशुराम भुमी ही देव राखण्याची, हे देवचाराची भुमी, हिका राखपाक लागून आमी सदां प्रयत्न करतले आनी सदां फुडें आसतले. हें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.